डीसीचे चेअरमॅन बाब केदार नायक हांकां धन्यवाद दिता, कारण तांच्यांनी हो कार्यक्रम उत्तर गोंय नाशिल्लो, पण ज्या तरेन तुमचो आमदार संकल्प बाब आमोणकर हांच्यांनी प्रयत्न केलो आनी ताणें रिक्वेस्ट केलो की हांगा हाडूं जाय, आनी ज्या तरेन आमी आज पळयतात माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसत, आमचे टुरिझम मंत्री रोहन बाब खंवटे आसत आनी आमचो केदार बाब नायक, हे व्हडले फेस्टिवल हे केवळ पणजेन न दवरता, गोंय भरल्या वेगवेगळ्या भागा भितर व्हरप. आता त्यांनी जसं सांगले मडगांव कार्यक्रम आसा, बाणवली चालू आसा, आणि तशा पद्धतीचो 2 दिसाचो कार्यक्रम हो हांगा दवरला. हाच्या भितर हे सगळे करता आसतना हांगाल्यान लोकल जे आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा, ह्या सगळ्यांक लागून हांगा स्टॉलाय दवरिल्ली आसा. आणि हांव म्हणटा की आज आता म्हाका दिपक गेलो हांगा सांगून गेलो की वास्को पावस पडटा, आता आमचे मंत्री म्हणटाले की मडगांव पावस पडटा, पण देवूळ एक वेळा बरें काम करता तर कृपा दवरता. त्यामुळे आज ह्या प्रांगणा भितर पावस, कारण संकल्प आमोणकर हे बरें काम करता हे सगळ्या निसर्गाकूय दिसून आयिल्लें आसा. आनी त्यामुळे एखादें काम जेन्ना करपाक जाय त्या वेळाचेर तें बरोबर आसा की चूक आसा हें न्हू पळयना, पण म्हज्या मतदारसंघातल्या लोकांक लागून जर कितें करपाक जाय, कोण आपल्याक कितें म्हणटा तें ताका पडलेलें आसना, पण लोकां फाटल्यान ठामपणान उबो रावपी असो तो आमदार आसा. आनी आज आमी ज्या तरेन पळयतले आमी वेगवेगळ्या ह्या मतदारसंघातल्या वेगवेगळ्या फिल्डांतल्या बऱ्याच जाणांचे हांगा सन्मान केले. सामाजीक क्षेत्रांत आसत, कोणी तरी एखादे धाडस करून आनी एखादो प्रयत्न करून चोरांक धरले आसत, असे विविध असे वेगवेगळे आसत, स्पोर्ट्समॅन आसले, ह्या सगळ्यांचो हांगा सन्मान केलो. आनी त्यामुळे हे सगळे करता आसतना सगळे बरोबर घेवन कशें वचप हे संकल्प बाब आमोणकरांक बऱ्या तरेन समजता. आनी म्हणून ज्या तरेचो आज हांगा फेस्टिवल म्हाका दिसता पयल्या वेळार फेस्टिवल हांगा जाता, हाच्या पयलीं केन्ना तशा पद्दतीचे फेस्टिवल हांगा जावं नाशिल्ले. आनी त्यामुळे ह्या फेस्टिवलाक तुमचो सगळ्यांचे सहकार्य, कारण तुम्ही सगळ्यांची उपस्थिती ही हांगा आसा, आनी त्यामुळे ह्या सगळ्या हातूंतल्यान सेल्फ हेल्प ग्रूप आसत तांकां कितें तरी मदत मेळपाक जाय. ह्या मतदारसंघातले जे काही लोक आसात तांकां गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनच्या माध्यमांतल्यान एखादें रिकॉग्निशन मेळूं जाय. बऱ्याच जणांचे वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान सन्मान जाले आसतले, पण एखादें रिकॉग्निशन एखादें मेळटा, गव्हर्नमेंटाच्या माध्यमांतल्यान एखादो सन्मान जाता, तो वेगळ्या पद्धतीचो सन्मान आसा. आणि म्हणून हांव सगळ्या ज्यांचो सन्मान जालो त्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता, कारण ताका एक रिकॉग्निशन मेळिल्लें आसा. वेगवेगळे दरपासून सिद्धी म्हणटा हांगासर आनी उदय दोगांय जाणां त्या तरेन हांगा सांगतालीं की गोंयचे वेगवेगळे आसात, कारण आमी गोंया भायर वचूंक जाय अशें न्ही, गोंया भितर सुद्दां बऱ्या तरेचो कल्चर आसा. नॉर्थ इस्टाचोय हांगा तेंचो परफॉर्मन्स पळयलो, आनी हे सगळें करता आसतना आमच्या भुरग्यांची कला जी आसा, तेंचें टॅलंट जे आसा, हे टॅलंट दाखोवपाची एक संद आसा. आनी म्हणून हांव चड वेळ घेता, बरें दिता बाब केदार नायकाचे धन्यवाद दिता, आमचो संकल्प बाब आमोणकर हांचें अभिनंदन करता, कारण तांच्यांनी हो कार्यक्रम हांगा हाडलो आनी आमी धन्यवाद दिता, भाग्यवान समजता, कारण बऱ्याच जाणांचे सन्मान आमच्या हस्ते करपाक मेळ्ळे. आनी म्हणून हांव तांकां धन्यवाद म्हणटा आनी म्हजें उलोवप थांबयता. देव बरें. अरोगो फेस्ट 2026 वैसे ही संकल्पना जी आसा ही संकल्पनाच केलेली. सांगपाच्या वेळार सुरवातेक हो इव्हेंट जो आसा आमी हांगा प्लॅन करूंक नाशिल्लो, नॉर्थ गोंय आशिल्लो, पूण त्या तरेन संकल्प आमच्या कॅन्डिडेट म्हाजे कडेन कंटिन्युअसली फाटल्यान जातालो की आमच्या लोकांक लागून मानवको व्हडले इव्हेंट जायना, आनी मानवकोच्या लोकांक आनी कल्चरल्सीक लागून हो जिद्दीन संप आमकां जाय ते जाय म्हणून. आनी म्हाका ताका नांव म्हणपाक मेळूंक ना, कॅन्डिडेटाचें नांव म्हणपाक मेळूंक ना, आनी हांवें तुमी पळयलो आसतलो की हो इव्हेंट आनी त्या लोक सगळे तुमच्या हांगा आयल्या, खरेंच उत्साहान तुमी हांगा सगळे ह्या फंक्शनाक वेलकम करपाक तुमी सगळे हांगा आयिल्ले आसा. डीडीसी जेन्ना आमी विचार करता आनी जेन्ना आमी म्हणटा की गोवा बियॉन्ड बिचीस, आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे यांचे जे संकल्पना आसा की गोवा बियॉन्ड बिचीस, म्हणजे बीचच्या भायर सुद्दां जे आसा ते ट्युरिस्ट पावोवपाक जाय. ते ट्रेडिशनली जेन्ना भायरच्यान ट्युरिस्ट येताले तेन्ना फक्त आमकां बिचा कडेन दिसताले, जावं ते बागा कालांगूट आसूं, ह्या तरेन म्हणजे कोलवा आसूं, पोलो आसूं, पूण आतां म्हाका दिसता आमी डिसेंट्रलायज करपाचें जो आमी निर्णय घेतलेलो आसा आनी पुराय गोंयांत ट्युरिस्ट आनी ट्युरिझम वाडचें आनी ऑल ओवर द इयर, म्हणजे खंयचे सिजन न्ही, पयलीं काय जातालें सुटयो आसा तेन्ना ट्युरिस्ट येताले, पूण आतां आमी हे जो कॉन्सेप्ट आशिल्लो तोडून ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट सगळ्या तालुक्यांनी आमी आमचो इव्हेंट करूंक सोदता आनी ट्युरिझम जे आसा सगळे क्षेत्रांत वापरपाक सोदता. आनी ताकाच लागून
आयज मानवगाव तालुक्यांत एक बऱ्यांतलो बरो इव्हेंट तुमकां पळोवपाक मेळटलो. खरें म्हणटा आसतना जेन्ना आमी टुरिजम ही आमची गोंयची इकॉनॉमी म्हणटा तेन्ना बऱ्यांत बरे प्रोग्राम जो चडांत चड ट्युरिस्ट आकर्शीत जावचे आनी आमची गोंयची इकॉनॉमी स्ट्रॉंग जावची ही आमची संकल्पना आसा. आनी तेका लागून आमी सगळे इव्हेंट जे आसा ते ट्युरिस्टांक आमी आकर्शीत करपाक लागून हाडटा. आमी आयज पळयला आसतलें की आमचे लोकल सगळे लोक आसात ते जालेच, तेच्या बरोबर ट्युरिस्ट आनी लोकल लोक सगळे एकठांय जावन आमच्या ह्या असल्या फंक्शनाक येतात. आयज हो एकूच इव्हेंट न्ही जाल्यार स्पिरीट ऑफ गोवा खूब चांगलो आसा. तेच्या पयलीं मातशे पयलीं आमी ऑनरेबल दिगंबर कामताच्या कन्स्टिट्युएन्सीत आनी एक इव्हेंट मोटर फोन जे मोटरसायकल रेस आसली तो इव्हेंट आमी इव्हेंट आमी इनॉग्रेट करून आयिल्ले आसा. सो हे सगळे इव्हेंट आमी करता कित्याक आमचो चडांत चड फुटफॉल जो ट्युरिस्टांचो आसा तो गोंया कडेन येवं आनी गोंयची इकॉनॉमी स्ट्रॉंग जावं म्हणून हांव आयज तुमी सगळे सायडीच्यान तुमच्या दोनूय वाटेंतल्यान जे स्टॉल्स पळयता हे स्टॉल्स एक्चुअली थोडे तुमकां थोडे भायर वयता आशिल्ले पूण संकल्पाचे जी म्हाजी रिक्वेस्ट आसली की सगळे स्टॉल जे आसा हे आमचे सेल्फ करपाक मेळो जे करून आमचे बायलां मनीस आसात म्हणजे म्हणटा वुमन सशक्तीकरण बायलांचें आमी सशक्तीकरण करपाक जाय एम्पावरमेंट तेन्ना आमच्या स्थायीक लोकांक हे सगळे मेळचे आनी तेजे रिक्वेस्ट आसा आमी पुराय केलेलो आसा डिपार्टमेंटान म्युनिसिपल कॉर्पोरेशनान पुराय केलेलो आसा. सगळी स्टॉलां जी आसा ती तुमकां दितली. ही फक्त स्टॉलां न्ही तेन्ना अशे इव्हेंट जाता तुमी ह्या वाठारांतले सगळे खंयची गेस्ट हावजां आसूं खंयचो ट्युरिस्ट टॅक्सीवालो आसूं मोटरसायकलवालो आसूं तेकाय फायदो जाता. बारीक बिझनसमॅन तेकाय ह्या इव्हेंटान अशे व्हडले इव्हेंट जाता फायदो जाता. आनी म्हाका दिसता तेका लागून अशे इव्हेंट सगळ्या तालुक्यांनी जावपाची गरज आसा सगळ्या गांवांनी जावपाची गरज आसा. तेका लागून हो इव्हेंट आज तुमी तुमच्या फुड्यान मागोवन पळयता. म्हणजे एकूच तुमचे रिक्वेस्ट की संकल्प ज्या तरेन हांवें फाटल्यान धरलेलो फक्त तुमच्या सगळ्यांच्या प्रेमाक लागून तुमच्या सगळ्यांच्या म्हणजे आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बरो इव्हेंट जावचो. आतां मे म्हयन्याचे हॉलिडे म्हणजे एप्रील मे म्हयन्यात वेकेशन आसता आनी ह्या वेकेशनच्या टायमार सगळे फॅमिली भुरग्यांक ह्या इव्हेंटाक घेवन हेचो आस्वाद घेवन हांगा कितलेशेच इव्हेंट जातले. हांगा लोकल आर्टिस्ट आसतले, हांगा आमचे बॉलिवूड कोण कोण सिंगर आसा ते येतले. तुमी पयला आसतले ढोल ताशे पयला आसतले आनी कितलेशेच हांगा तरेतरेचे आर्टिस्ट पयले आसतले. सो तेका लागून आयज म्हाका खोशी दिसता की एवरी टायम आमी म्हणटा इव्हेंट जाता तेन्ना गोंयचे भायले आर्टिस्ट हाडटा. फर्स्ट टायम असो जाल्लेलें आसा. मार्गो गोवा फेस्ट 2026 तुमकां मॅक्सिमम आयज आनी फाल्यां 26 त्या दोनूय तारखेक गोंयकार आर्टिस्ट मॅक्सिमम दिसतले आनी गोंयकारांक ऑपॉर्च्युनिटी ह्या फेस्टिवलाक सगळ्यांत चड दिलेली आसा. दोन तुका काबार आमी इतलेंच म्हणीत की ज्या जो मोग सगळ्यांक तुमचे दाखयता तोच मोग तुमी सगळ्यांचे दाखोवपाची गरज आसा. हो इव्हेंट आसा हो इव्हेंट फक्त आनी फक्त तुमच्या लोकांक लागून हाडना ट्युरिस्ट लोकांक जायच तेच्या बरोबर मालवणचे जे सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक हांगा येवन फॅमिली वांगडा एक 2 दिसांचे एन्जॉयमेंट करतले. एक 2 दिसांचो तांकां वेकेशन मेळटलें. फॅमिली म्हणून म्हणजे दर दिसा ते कामाचे भायर येवन कितें तरी एक बरो इव्हेंट जावचो म्हणजे फॅमिली भायर येवन कितें तरी आकर्शीत जालें जावचें इव्हेंट एक सेलिब्रेट करून मेळचो तेका लागून ताणें हाडलेलो आसा. इतलेंच मागीर तुमचे कडेन सगळे कडेन जो प्रेम संकल्प तुमचे दाखयता तो प्रेम तुमी संकल्पाक 2027च्या इलेक्शनाक फुडल्या 26 सुद्दां सगळे इलेक्शनान दाखोवपाची गरज आसा. म्हाका खात्री आसा ज्या तरेन संकल्प वर्सा काम करता तुमकां सगळ्यांक लागून तशेंच ह्या प्लेटार तुमी फुडल्या इलेक्शनाक संकल्पाक व्हडल्या संख्येन मोठ्या संख्येन जिखून हाडटले म्हणून हांव इतलें सांगता तुमकां आनी एकदां आयच्या आनी फाल्याच्या दिसाचे इव्हेंटाचो बरे तरेन सेलिब्रेशन तुमचे कडेन जावचें तें मागता आनी म्हाजी 2 कागावर करता. थँक्यू. आयज खूब खुशी भोगता कित्याक आयज खंय तरी देवान म्हाका ताकद दिली आनी आमच्या मुरगांवा भितर हो फर्स्ट टायम म्हणटा हांव कित्याक जाल्यार हो हिस्ट्री जाल्लेली आसा. केन्नाच आमच्या मुर्मगांवांत केन्नाच कसलो फेस्टिवल इव्हेंट म्हणटा तो जावना. हो पयले फावट जाता आनी तो बीन आमच्या सड्या भागाचेर जाता आनी तो बीन आमचे रोज सर्कल ग्राउंडाचेर जाता. तेजे लागून हांव आमचे गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन म्हाजो मित्र बाब केदार नायक जो आनी थोड्याच वेळान हांगा पावतलो तेका खूब खूब मना काळजांतसून धन्यवाद म्हणटा. कित्याक तेज्या आदाराचेर आयज हांव हो प्रोग्राम हांगा हाडूंक शकलो आनी त्याच प्रमाणे आख्खी आमची टुरिजमाची टीम जी हांगा उपस्थित आसा तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी खूब खूब सपोर्ट केलो आमकां. आनी मुद्दाम हांव तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करपाक सोदता प्रोग्राम निकतो सुरू जाल्लो आसा. मेन जे एट्रॅक्शन आसा ते उरलेले आसा.
मेन म्हणटा तो हांव तुमकां सदांच सांगतालो जो ड्रोन शो आमचो ऑलमोस्ट तयार जाल्लो आसा जो केन्नाच म्हणजे एकदाच तो पणजे जाल्लो आनी केन्नाच तो आनी गोंया भितर खंयच जावन नासलो तो फर्स्ट टायम आमच्या मुरगांवा भितर जाता तेजो सगळ्यांनी म्हाका दिसता लाभ घेवपाची गरज आसा कित्याक बरो शो जावपाचो आसा तेज्याच वांगडा बाकीचे खुबशे शो जावपाचे आसा त्या उपरांत मागीर शूट अंडर जावपाचे आसा मागीर आमची मेन जी सिंगर प्लेबॅक सिंगर आसा हेमा सरदेसाय ती आमकां हांगा परफॉर्मन्स दितले अलॉंग विथ रॉकर्स बँड सो अशे खुबशे प्रोग्राम जावपाचे आसा खूब खूब आनंद दिसता कित्याक आयज जे आख्खे आमचे मुरमुगांवचे लोक तुमचे इतले व्हड संख्येन तुमी हांगा उपस्थित रावले आनी हो प्रोग्राम एक ग्रँड सक्सेस करपाक लागून तुमी सगळ्यांनी जो म्हाका हातभार लायलेलो आसा आनी त्याच प्रमाणे म्हाका आमचे गोवा टुरिझम कॉर्पोरेशनाकडून खूब सपोर्ट मेळ्ळो आसा मुद्दाम हांव सांगपाक सोदता ही जी स्टॉल लायला आमी 14 स्टॉल्स आसा आयज आमी जे बाकीच्या इव्हेंटाक पळयता जाल्यार स्टॉल्स म्हणटा ती सदांच ते कोणाक तरी घालपाक दिता आनी विकते दिता ते बट हांगा आमच्या मुरमुगांव भितर तेंच्यांनी म्हाज्या रिक्वेस्टाचेर आयज सगळी जी स्टॉल्स हांगा आसा 14 स्टॉल ती सगळी आमी महिला ग्रुपाक आनी सेल्फ हेल्प ग्रुपाक दिल्लेले आसा आनी तेंच्यांनी आपले डिफरंट जे वरायटीज आसा ते हांगा दवरलेले आसा सगळ्यांनी तेजोय लाभ घेवचो भुरग्यांक लागून गेम्स दवरलेले आसा थंयसर फाटल्यान आमी असोच आमचो फाल्यांवू कार्यक्रम आसतलो फाल्यांवू मेन खुबशे आमचे प्रोग्राम आसतले तेज्या लागून फाल्यां मेन अट्रॅक्शन जे आसा आमी LED प्रोग्राम म्हणून आसा तो आसा बरो परफॉर्मन्स आसा तेज्या उपरांत आमचो बॉलिवूड सिंगर आनी वॉयस ऑफ अमिताभ बच्चन म्हणटा तो सुदेश भोसलेचो प्रोग्राम आसा सगळ्यांनी परत हांव सगळ्यांक इन्वायट करता फाल्यां तेंच्यांनी येवचे चड टायम घेयनासतना हांव मागता आमच्या सगळ्या मानेस्ताक जे तुमी हांगा उपस्थित राहिलो जो मान सन्मान आयज आमकां दिल्लो आसा आमच्या मदीं मुद्दाम आयज साशीर आसा आमचो राज्यसभेचो खासदार सर सदानंद शेठ तनावडे आमचो NRI कमिशनर